नमस्कार, हांव सुकूर पंचायतीची सरपंच सोनिया संजय पेडणेकर. गार्बेज लेबर आमचे आसा पळय न्हू, ते डोर टू डोर कलेक्ट करता, वेट वेट आनी ड्राय सेपरेट करता आनी डेली करता. आनी तांकां आमी एक ल्हानशें पंचायत थ्रू एक एक गिफ्ट ठेयलें की टॉवेल आनी रेनकोट. आमी तांकां वर्सान वर्स दिता. आतां आमकां हें चवथें वर्स जालें आमी तांकां दिता. तशेंच जर कोणाक तुमकां दिसता जर गार्बेज बीन खंय वाटेर बीन जाल्यार तुमी आमकां कॉल करचे, कॉन्टेक्ट करचे. ते आमी तांकां सांगून आमी ती गार्बेज काडून घेता. आनी देव बरें करूं. हांव सुकूर पंचायतीचो पंच मेंबर राजन पार्सेकर. आयज आमचे पंचायतीन सरपंचान एक इनिशिएटीव घेवन सो ल्हानसो एक प्रोग्राम केल्लो. तो प्रोग्राम म्हटल्यार आमचे गार्बेजवाले जे सगळे सुकूरान जे हावस टू हावस भोंवन जी गार्बेज कलेक्ट करता, तांकां एक रेनकोट्स आनी तांकां टॉवल्स दिल्ले. आनी ते जाल्या उपरांत सो एक ल्हानसो प्रेस बायट हो घेता, कित्याक लागून जे आमच्या सुकूरान म्हणजे फूल पोरवरी इंटरनेट केबल आसा, जे लायटीच्या पोलाक बांदलेले, आतां पोल काडले आनी दुसरे लायटीचे पोल येयले. सो तेंच्यांनी कितें केलें, इमिडिएटली सो त्या पोलाचेर बांदला आनी उरलेले कट ऑफ आहा ते सगळे आख्खे रस्त्यार पडलेले आसा. आनी ते कितें करता, आमी सुद्दां कितके फावटी तांकां कंप्लेन केली, तुमी घेवन वचा. ते फकत एकामेकाचेर घालता की म्हाजो न्हू, तुजो न्हू, तुजो न्हू, म्हाजो न्हू. सो आयज अशें आमी एक डिसिजन घेतलें, कित्याक पंचायतीन खूब जाण अशे येता आनी म्हणटा केबल रस्त्यार पडल्या, कोण घुसपडून पडटा, सगल्यांक प्रॉब्लम जाता. पूण हांव जे केबल जे ओनर, जे तेंचे मालक आहा, तेंचे कडेन एक कळकळीची विनंती करता, जितके केबल आसा तेंच्यांनी स्वता ते केबल जो तुटला तो केबल वेस्टेज आहा तो तो केबल तेंच्यांनी घेवन वचपाक जाय. आयज आमी पंचायतीन डिसिजन घेवन फुल्ली आख्खी सुकूर आमी क्लीन केल्ली आसा. सो अशे केबल मेळ्ळे आहा की आमी चिंतूंक नासलो इतको केबल म्हणून. सो फूल केबल जो आसा तो फूल सुकूरान आमी क्लियर केल्ले आसा. परतून हांव जे ओनर आसा तांकां रिक्वेस्ट करता की आनीक सुकूरान घाण करची न्हू, कित्याक आमकां क्लीन आनी ग्रीन आमचें सुकूर जाय. आनी आमी पोरवरी म्हणटा, सो फूल पोरवरी जे ग्रीन आनी क्लीन. दुसरें गार्बेज. गार्बेज जो रेंटाक रावता पळय, ते गार्बेज हाडून रातचे लेट येतात ते आनी सकाळीं 11-12ंक म्हटल्यार पोटली बांदता आनी खंयच्या खंय उडयता. तेन्ना त्याय ओनरांक, जे मालक आसा घराचे आनी तेंच्यांनी रेंटाक दवरल्या जाल्यार तांकांय एक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी तांकां डस्टबीन दिवचें, नाजाल्यार सारकें खंयसर आमची गार्बेज कलेक्ट करता थंयसर व्हरोन तेंचे कडेन दिवचें. सो आमी समर्थ आसा, आमचे गार्बेजवालो ते कलेक्ट करून हाडून सारके डायरेक्ट प्लांटाचेर व्हरोन ते कवर करतात. सो हांव आनी एकदां एक रिक्वेस्ट करता, सो चड करून केबलवाल्यांक की सगल्यांनी आपली डिसिप्लीन सारकी वागची. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.